now we have to go with a strong hand. See, because government has given them lot of time. They had different cards, that cards दिले, I card दिले त्यांना. सीवन केले काम. ते बाहेर लोक स्टॉप केले. दुसऱ्या एकदा सगळे केले त्याचे काम. Now what else is there to be done of that? ती लोक फोडीत आहे. लोकांचे नुसते इन किलो. ते वाटे घालते लोक कमी नुसते वाचके वाचको लोक आवाज करतात. नुसते एक तर नुसते म्हणजे लोक ऑप्शन दिवपाचे. आय वॉन्ट टू बाय आय कॅन बाय इन किलो वाटो. त्या नुसत्या बाजूला ते म्हणटा वचनाय म्हणटा. आता म्युनिसिपालिटी एक्शन घेयला ऑन होलसेल वेंडर्स. नाव दे हॅव टू गो ऑन दॅट ऑल्सो. आनी एक पॉयंट म्हाका ऑन द फीश मार्केटाचे. गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी 5 लाख बोलले टू रेव्हन्यू डिपार्टमेंट. That money has to be recovered. So I suggested all the food vendors sit everywhere in Vasco. They must go and sit in the market, the new market. काय सांगलो कितें म्हणजे आमचो बाजार जावंक तो एमएल म्हूण सांगलो न्हू. पूण ते कोण जावंक ना अजून कादा बापरा सार करपाक. आनी हो बाजार कितें सार करता तो ते कोण जायना. आतां आमी फोटींग म्हणटा तो फोटींग पडटा. फोटींग आतां मी तडपड येताय. तेणी येवन आमची खबर घेयली. तेका भायर ते काडूं जाले कोणा काडूं जालो नाय. आमी ते कोण नासता आमी तेच केस कोण घेतली. आमी केस कोण घेतली. आमी आमचो बाजार आमचे कश्टाचो. तेणे आमकां 5 रुपया दिवंक ना हेल्प करूंक ना. आमी रस्त्यार भोंवतात पूण तेणे आमकां भितर हाडूंक नाय. आमी आमचे पयशे काडून आमी बाजार बांदलो. आमी हेज्या बगर आनी खंयच वचपाक नाय. 2 म्हयने येयली सांग उरले. 2 म्हयने तूं येतलो वो येता तो आमकां खबर ना. सगमले तो येतलो आपूण म्हणटलो. हो येतलो आपूण म्हणटलो. तूं आमचो बाजार मोडून लोक हे घालतलो. सारकें आमतोली कितें जाता म्हाजी सांगतली उपरांत. बांदनाक म्हणून म्हणलो ना. ताका बांद म्हणल्यार आमची लोकां तर जावो जाल्यार लोकां जाव तेचो कोण दी. लोकां जाव तेचो बांद दी. आमी तेजेर मेशेरोच नाय. आमी वाडोच नाय. कारिदादीन फटयलें हेणी फटयलें तेणी फटयलें नाका. लोक आतां पीस ना. लोक आतां शेणी जाला. कारिदाचे आयकोतालो तो तेम काजो काबार जाला. आतां दुसरो एक दीस येयला. हांवें फटोवपा तेंका नाका. तो लोक सगळे आपूण म्हाका सांगताय येवन हेच जातोलें तेच जातोलें म्हणून. आनी हांव फटयता म्हणटा. हांव फटयना कोणाकूच. हांवें कोणाकूच फटयलो ना. म्हाका येवन तोंड बरी चाराय देखून तुमी कोणाकूच फटोवंक ना.